नमस्कार, आमी आसा पेडणे पुलीस स्टेशन हांगा आसात आनी आयज मोरजी हांगा एका गेस्ट हावजान सकाळी उजवाडांक दोनांक सुमार एक इन्सिडंट घडल्या आनी पेडणे पुलीस स्टेशनार सेक्शुअल असल्ट ह्या एक केस रजिस्टर जाल्लेले आसात. इन्सिडंट अशें आसा की 21 जाणांचो ग्रूप जे महाराष्ट्रांतल्यान गोंयान फिरपाक आयिल्ले आनी मोरजी हांगा एका गेस्ट हावजान रावताले आनी तातूंतले कांय जाणां रुमान आशिल्ले आनी कांय जाणां फिरपाक म्हणून गेले भायर आनी तातूंतले 21 जाणांचे जे ग्रूप आशिल्लो तातूंत 16 जाण जे आसात जेंट्स आसात आनी 5 जाण गर्ल्स आशिल्ले आनी कांय जाणां जे भायर गेले उपरांत तातूंतले एक चलीचेर हे इन्सिडंट जाल्लेले आसा आनी पेडणे पुलीस स्टेशनार सेक्शुअल असॉल्टाचो एक केस सद्या रजिस्टर आसा आनी तेची फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा पेडणे PI Sachin Lokare, त्याच बरोबर SP आनी क्रायम ब्रांच टीम आनी पेडणे PI आनी पेडणे तेंची फूल टीम जी आसा फुडलें इन्वेस्टिगेशन जें आसा करीत आसात. एकंदर हे जे सेक्शुअल असॉल्टाचो जे केस सद्या पेडणे पुलीस स्टेशन हांगा एक रजिस्टर जाल्लेले आसा आनी तेचे फुडले जे इन्वेस्टिगेशन आसा ते सुरू आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी.